नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायकावकार. फाल्यां 2 फेब्रुवारी 2026 2 फेब्रुवारी 2026 फाल्यां पेडणे तालुक्यांतल्या तुयें हांगासर गव्हर्मेंट हॉस्पिटल अँड रिसर्च सेंटर तुयें GMC लिंक्ड हॉस्पिटलाचें उक्तावण जावपाचें आसा. आतां हो उक्तावण सुवाळो ह्या हॉस्पिटलाचो दुसरो उक्तावण सुवाळो. 30 जानेवारीक हें उक्तावण जावपाचें आसलें, पुणून भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष गोंय भेटीर येवपाचे आसल्या कारणान हो सुवाळो आतां 2 फेब्रुवारी 2026 ह्या दिसा फायनल जाला. आतां हें सेकंड इनॉग्रेशन, फाल्यांचो दिसूय बरो आसा. फाल्यां गुरू प्रतिपदा हो उत्सव गुरू आनी शिष्य हांच्या परंपरेचो उगडास करून दिवपी हो सण. आतां गुरू प्रतिपदा ह्या उत्सवाचो आनी हॉस्पिटलाच्या उक्तावणाचो संबंध कांय ना, पुणून संबंध लावचोच जालो जाल्यार ज्या तरेन गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत आरोलकार हांच्या मदीं एक गुरू आनी शिष्याचो जो संबंध तयार जाला, कमी वेळा भितर ज्या तरेन जीत आरोलकर ह्या शिष्यान ह्या डॉ. प्रमोद सावंत ह्या तांच्या गुरूचो जो विश्वास संपादन केला आनी तांच्या काळजान जी सुवात मेळयल्या ती खरीच वाखाणण्यासारखी आसा. आयच्या घडयेक मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत आरोलकार हे मगो पक्षाचे आमदार. इतले जावनूय बीन ते डॉ. प्रमोद सावंत हांचे खास मर्जीतले आनी खास जवळचे अशे शिष्य, अशे मित्र जाल्लेले आसा. मांद्र्याचे भाजपाचे फुडारी म्हटल्यार आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार, आदले आमदार दयानंद सोपटे हे सुद्धा फाटीं पडले, पुणून जीत आरोलकार हे मुख्यमंत्र्यांचे खास जवळचे मित्र जाल्लेले आसात. म्हणटकूच जीत आरोलकार हांणी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां आपल्या राजकारणांतले गुरू मानल्या आनी डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तांकां शिष्य अशा पद्दतीनूच तांकां खास आपल्या काळजान सुवात दिल्ली आसा. आतां दुसरें उद्घाटन, सेकंड इनॉग्रेशन ही गजाल पेडणेकारां खातीर मातूय नवीन न्हू. पेडणेकारांक एका उद्घाटनान केन्नाच समाधान मेळना, पेडणेकारांचे भागना. फावो तितली उद्घाटनां ही पेडणेकारांक कोता येतात. आतां जर पळोवचेंच जालें जाल्यार पेडणेच्या बस स्टँडाचो 2-3 फावटी उद्घाटन जालें. पेडण्यांतल्या सावळवाडा हांगासरल्या इंडोर स्टेडियमाचें अशेंच 2दा उद्घाटन जालें. पेडण्यां हांगासर रेशा माशेलकर उद्यान हाचेंय 2 फावटी उद्घाटन जालें. म्हणटकूच 2-2 फावटी उद्घाटनां करपाचे जे प्रकार आसात ते पेडणेकारां खातीर नवीन न्हू. पुणून मांद्रे मतदारसंघान तुयें हांगासरलें हें हॉस्पिटल जी फाटलीं कितलींशींच वर्सां चर्चेन आसा, त्यावूय हॉस्पिटलाचें हें आतां दुसरें उद्घाटन. ह्या पयलीं पयलें उद्घाटन 9 ऑक्टोबर 2021 ह्या दिसा जाल्लें. त्या वेळार मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हेच आसलेले, भलायकी मंत्री, आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हेच आसलेले, पुणून त्या वेळार आमदार दयानंद सोपटे आसलेले. आयच्या घडयेक ह्या दुसऱ्या उद्घाटन सुवाळ्याक आमदार हे मगो पक्षाचे जीत आरोलकार हे आसात. खरें म्हटल्यार ह्या हॉस्पिटलाची संकल्पना ही आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांची. 2014 ह्या वर्सा जेन्ना ते मुख्यमंत्री जाले तेन्ना तांणी ह्या हॉस्पिटलाची संकल्पना तयार केली. ह्या हॉस्पिटलाच्या नांवाचेर GMCतली 50 MBBS पोस्ट पदां ही वाडली आनी त्या बदल्यान हे GMC लिंक्ड अशा पद्दतीचे हॉस्पिटल उबारपाची येवजण तांणी तयार केली आनी 2014 वर्सान ह्या हॉस्पिटलाच्या बिल्डिंगेचें कामूय सुरू जालें. 2021 ह्या वर्सा हें काम पुराय जालें, पुणून सरकारान फक्त इलेक्शनाच्या पयलीं एक उक्तावणाचो सुवाळो करून उडयलो आनी थंय डायलिसीस युनिट सुरू केलो, जो आयजूय थंय सुरू आसा. पुणून फाटलीं 4 वर्सां हें हॉस्पिटल फूल फ्लॅज सुरू जावपाक पावूंक ना. ताची कारणां वेगवेगळी आसूं येत, सरकाराक तातूंत इंट्रस्ट नासूं येत, पुणून निमणे पेडण्यांतल्या लोकांनी ह्या विशयाचेर उठाव केलो. तुयें हॉस्पिटल नागरी कृती समिती फाटलीं 2-3 वर्सां सातत्यान ह्या विशयाचो फाटपुरावो करीत आसा.
ह्या समितीन जेन्ना चेन हंगर स्ट्रायकाचो उलो दिलो तो तांणी यशस्वी केलो आणि एक भव्य अशी मशाल मिरवणूक ही तुयें हांगासर आयोजीत जाली. ज्या मशाल मिरवणुकीक न भितो अशा पद्धतीचो रिस्पॉन्स पुराय पेडणेकारांनी दिलो आणि ह्या मशालीची धग निमणी सरकारा मेरेन पावली आणि सरकाराक हालचाली करच्यो पडल्यो. त्याच वेळार विधानसभेचे अधिवेशन सुरू असले आणि या अधिवेशनान मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी 0 आवर मेन्शन करून ह्या हॉस्पिटलाचो विशय विधानसभेन मांडलो. त्या वेळार आरोग्य मंत्री आणि मुख्यमंत्री हांणी हे हॉस्पिटल आमी 30 तारखेक सुरू करता अशी घोशणा केली. आता खरें म्हटल्यार विधानसभेन घोशणा केल्या उपरांत 8 दिसांनी 30 तारीख येताली म्हणटकूच इतल्या बेगीन कशें जावपाक शकता उद्घाटन. पुणून ह्या सरकारान सगळे चमत्कार घडपाक शकता हे आमी ह्यावूय पयलीं पळयल्लें आसा. आता हे उद्घाटन फाल्यांचे जे जातले त्या उद्घाटना वयल्यान राजकारण आता सुरू जाल्लें आसा आणि राजकारण हे पेडणेकारा खातीर नवीन न्हू. पेडणेकाराच्या दर गजाली भितर राजकारण आसपाकूच जाय. पेडणेकाराचो खूब आवडीचो हो विशय. आता जेन्ना उद्घाटन थारलें तेन्ना एक इन्विटेशन हे तुमी पळयात. हे आमदार जीत आरोलकर हांच्या वतीन हे इन्विटेशन सोशल मिडियाचेर व्हायरल जालें. आमदार जीत आरोलकर हांणी तर आपल्या ऑफिशियल फेसबुक पेजाचेर स्वताहून हे इन्विटेशन शेअर केल्लें आसा. हे इन्विटेशन तुमी पळयात. ह्या इन्विटेशनाचेर सगळीं नांवां आसात. पुणून पेडणे मतदारसंघाचे जे आमदार आसात भाजपाचे आमदार प्रवीण आर्लेकर तांचें नांव मात ह्या इन्विटेशनान जे इन्विटेशन जीत आरोलकर हांणी तयार केला त्या इन्विटेशनान आमकां तें नांव दिसना. आता हे इन्विटेशन हेवूय पयलीं सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लें. त्या उपरांत हे दुसरें इन्विटेशन तुमी पळयात. हे दुसरें इन्विटेशन पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांच्या वतीन तांणी केला अशें आमी म्हणपाक शकना. पूण तांच्या समर्थकांनी घडये हे इन्विटेशन तयार केलां आसतलें. तातूंत मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांचें नांव आमकां दिसना. आता हॉस्पिटलाचें उद्घाटन जावपाचेंच आसा. इन्विटेशन कार्डा वयल्यान ही सर्त सुरू जाली आणि निमणें काल सरकारान ऑफिशियल इन्विटेशन रिलीज केलें माहिती खात्या मार्फत. आता हे पळयात. हे ऑफिशियल सरकारचें इन्विटेशन जातूंत सगळीं नांवां जे जे इनॉग्रेशन फंक्शनाक आसतले तांची नांवां आसात. तातूंत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, मागीर मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर, पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर आणि GSIDCचे चेअरमॅन मायकल लोबो आणि हेर ऑफिसर मागीर ZP हांची सगळ्यांची नांवां तुयें पंचायतीच्या सरपंचाचें नांव आमकां तातूंत दिसता. म्हणटकूच हें ऑफिशियल इन्विटेशन आतां सरकारान इश्यू केलें आणि फाल्यां हो सकाळीं 10 वरांचेर सुवाळो जावपाचो आसा. आता विशय असो आसा की हे हॉस्पिटल सुरू जाता खरें. पूण हे हॉस्पिटल सुरू जाता म्हणजे नेमकें कितें सुरू जाता. कारण ह्या पयलीं जेन्ना पयलें उद्घाटन 2021 ह्या वर्सा केलें, उद्घाटन केलें हॉस्पिटलाचें म्हणून. पुणून त्या हॉस्पिटलान फक्त डायलिसीस युनिट सुरू जावपाक पावलो. आतां उद्घाटन हॉस्पिटलाचेंच जाता. पुणून ह्या हॉस्पिटलान नेमकें कितें सर्विसीस आसतल्यो, कितें सेवा लोकांक मेळटल्यो जाल्यार सरकारान 13 OPD सुरू करपाचो निर्णय घेतला आणि ह्यो OPD फाल्यांच्यान सुरू जातल्यो. तुयें हॉस्पिटल नागरी कृती समिती हांणी ज्या पद्दतीन ह्या विशयाचो फाटपुरावो केलो आणि तांची एक रिक्वेस्ट आसली की सरकारान सगळ्यो सर्विसीस हांगासर सुरू करच्यो. फूल फ्लॅज सुसज्ज अशा पद्दतीचें हें हॉस्पिटल आसचें. लोकांक सगळ्या पद्दतीच्यो सोयी सुविधा थंय मेळच्यो आणि मागीरूच सरकारान विधिवत पद्दतीन ताचें उद्घाटन करचें. पुणून सरकाराक घाई जाल्ले असल्या कारणान सरकारान हे OPD सुरू करपाचो निर्णय घेतलो. आता GMC लिंक अशें जरी आमी म्हणटा आसत तरी अधिकृत ऑफिशियल पद्दतीन हें हॉस्पिटल GMC लिंक्ड नसलें म्हणून सरकारान ही एक ऑर्डर, एक नोटिफिकेशन इश्यू केलें. हें पळयात. आणि ह्या नोटिफिकेशनान अधिकृत पद्दतीन ह्या हॉस्पिटलाक गव्हर्नमेंट हॉस्पिटल अँड रिसर्च सेंटर तुयें GMC लिंक्ड अशा पद्दतीन नांव दिलें आणि एक व्हडली मागणी लोकांची सरकारान ह्या नोटिफिकेशनाच्या माध्यमांतल्यान पुराय केली.
आता दुसरे वाटेन आणि ही एक ऑर्डर सरकारान इश्यू केली. जॉईंट सेक्रेटरी हेल्थ डॉक्टर प्रणब भट हांणी ही ऑर्डर इश्यू केला आणि ह्या ऑर्डरी भितर तुम्ही पळयतात 13 OPD ज्यो सुरू जावपाच्यो आसात त्यो खंयच्या खंयच्या दिसा चलतल्यो आणि ह्या OPD खंयचो दोतोर अटेंड करतलो ताची एक लिस्ट, ताची वळेरी ही तांणी ह्या ऑर्डरींतल्यान इश्यू केल्ली आसा. म्हणटकूच हे दोतोर आता फाल्यां सावन त्या हॉस्पिटलान लोकांक OPDंत चॅकअप करपाक अवेलेबल आसतले. आता तुवें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर थंय आसा जेचे अपग्रेडेशन ऑलरेडी 2013 ह्या वर्सा सरकारान केल्लें आणि ह्या तुवें कम्युनिटी हेल्थ सेंटराच्यो सर्विसीस कितें तेवूय तुमी हे पळोवपाक शकतात. ह्या तुवें हेल्थ सेंटर म्हटल्यार CHC हातूंत 15 सर्विसीस आसल्यो. एज पर सरकारच्या ऑर्डरी प्रमाणे ह्यो 15 सर्विसीस थंय अवेलेबल आसपाक जाय आसल्यो. तातूंत वेगवेगळे OPD, मागीर एक्सरे, ब्लड रिपोर्ट, फार्मसी ह्या सगळ्या गजालींचो आस्पाव आसा. पूण इन रियलिटी थंय ह्यो OPD रेग्युलर पद्दतीन चलनासल्यो. तातूंत फक्त एक जनरल OPD आणि केन्ना तरी आठवड्यांतल्यान एकदा गायनोकॉलॉजिस्ट थंय येतालो, पूण मागीरूय तो बंद जालो आणि अशा पद्दतीन हे CHC फक्त नांवा खातीर उरलें. आता ह्या CHC ऑलरेडी सरकारान जो स्टाफ सँक्शन केला ताची वळेरी आमी पळोवया. तातूंत सँक्शन स्टाफ आसा 151 आणि भरला कितलो 92. 59 पोस्ट हे त्या CHCनूच वॅकंट आसात, लक्षांत दवरा. आणि कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर, कॉन्ट्रॅक्ट बॉन्डाचेर 28 स्टाफ थंय भरलेलो आसा. आता त्या CHCनूच ऑलमोस्ट 59 स्टाफ कमी आसा. ते CHC आता ह्या हॉस्पिटलान सरकार शिफ्ट करतलो आणि सरकारान वेगळ्या पद्दतीन कॅबिनेट अप्रुवल दिल्लेलें आहा 97 स्टाफ भरपाक ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस. तातूंत नर्सी, पॅरामेडिकल ह्या सगळ्या स्टाफाचो समावेश आसतलो. आता हो स्टाफ सरकार नव्यान भरतलो. नव्यान भरलेल्या स्टाफाक अनुभव आसपाची शक्यता खूब कमी. म्हणटकूच हो नव्यान भरलेलो स्टाफ लोकांक सय सर्वीस दितलो येद्या व्हडल्या हॉस्पिटलान. हे सगळ्यो गजाली सरकार कितें म्हणून तकलेन दवरून करता हें म्हाका दिसता सरकाराकूच खबर. ह्यो खऱ्यो म्हटल्यार नव्यान जेन्ना स्टाफ रिक्रूट जाता तेन्ना फूल फ्लॅश ताका एक्सपिरियन्स मेळपा खातीर आयदर ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नाजाल्यार सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नाजाल्यार ताका GMC हांगासर काम केल्या उपरांत ह्या काम करपाचो अनुभव घेतल्या उपरांत मागीर तांकां हॉस्पिटलान घालप हें सोयीचें आनी बऱ्याचें आसता. म्हणून हांगासर हो नवो स्टाफ सरकार आतां भरतलो. आता तुवें हॉस्पिटल नागरी कृती समितीची एक मागणी आसली की जे रिक्रुटमेंट जातले तातूंत पेडणेकरांक प्रायोरिटी मेळपाक जाय. आता ही मागणी ही एक इमोशनल मागणी आसपाक शकता, कारण ह्या मागणेक कायद्याचो कांयच आधार ना. रिक्रुटमेंटान कोण स्थानीक, कोण भायलो, कोण भितरलो हाचो कांयच संबंद येना. सरकार म्हणटा येस आमी तुमची मागणी पुराय करतात. आता हे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस रिक्रुटमेंट असल्या कारणान कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस रिक्रुटमेंटान सरकाराक आपल्या जाय तांकां लोकांक घुसोवंक मेळटा. म्हणटकूच हांगासर शिस्तबद्ध पद्दतीन आमच्या पेडण्याच्या लोकांक घुसोवपाचें काम सरकार करतलें, पूण तांकां घुसोवन तांची पुराय जीण बरबाद जावची ना हाची जतनाय सरकारान घेवची पडटली. आता हे कित्याक म्हणटा हांव, ऑलरेडी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर जेन्ना हेल्थ मिनिस्टर आसले ते वेळार IPHP, GMCन जी MTS आणि हेर लोकांची जी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस नियुक्ती जाल्ली त्या लोकांक आतां सुमार 10 वर्सां जाली ते थंयच कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस काम करतात बाबडे. त्या उपरांत विश्वजीत राणे हांणी रिक्रुटमेंट केली आणि रेग्युलर स्टाफ भरलो, पूण पेडण्याचो थंय स्टाफ आयज झक मारीत कितलींशींच वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस काम करता. म्हणटकूच आतां तुमी इलेक्शन दोळ्या मुखार दवरून पेडणेकरांक प्रायोरिटी म्हणून हांगासर तांची कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस रिक्रुटमेंट करतले आणि मागीर नव्यान सत्ता आयल्या उपरांत नवे सरकार आयल्या उपरांत तांकां फाट्यार मारतले आणि रेग्युलर भरतीच्या वेळार नव्या लोकांक भरतले आणि तांकां पेजयेक लायतले. हे पेजयेक लावपाच्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सरकारान म्हाका दिसता बंद करपाची गरज आसा. व्यवस्थीत पद्दतीन रिक्रुटमेंट जावन ही भरती जावची जी स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर सरकार करता आणि आमचे पेडणेचे भुरगे जर पात्र आसात तांणी फावरान आपल्याक नोकरी मेळटली हो विचार आतां सोडून दिवचो. त्या परीक्षेची तयारी करची आणि नोकरेक लागचो, कांयच प्रॉब्लेम ना. कारण
तुम्ही फावरान लावपाचो जो एक विचार आसा ते फक्त विश्वजीत राणेच करपाक शकता. आपल्या डिपार्टमेंटान 80-90% वाळपयचे लोक भरपाचे धाडस हे फक्त विश्वजीत राणे करपाक शकता आणि कोणाक ते शक्य जायना. आणि आता ते मुख्यमंत्र्यांनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सुरू करून बंद केल्लें आसा आणि म्हणून हेल्थ डिपार्टमेंटान स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर भरती जायना. ह्या भरतेत पेडणेकरांक प्रायोरिटी मेळटली, पूण त्याच पेडणेकरांक रेग्युलर पोस्ट मेळटले हाची गॅरंटी ना. हे पेडणेकरांनी मतींत दवरपाची गरज आसा. आता हो विषय जालो ओपीडीच्या बाबतीत. आता सध्या जो सीएससी स्टाफ आसा तातूंत मॅक्झिमम स्टाफ हो वाळपयचो आसा. म्हाका दिसता तो स्टाफ सरकार जेन्ना शिफ्ट करतलो सीएससीन आपल्या ह्या जीएमसी लिंक्ड हॉस्पिटलान, तेन्ना पेडणेचे स्टाफ जे वेगवेगळ्या जाग्याचेर काम करतात तांकां जर सरकारान ट्रान्सफर करून जर तांकां ह्या हॉस्पिटलान जर संदी दिली जाल्यार तांचो प्रवासाची कटकट किमान वाचोवपाक शकता. कारण ते चडशे स्टाफ हे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस काम करतात. तांचे प्रवासाचो खर्चय वाचतलो, प्रवासाचो त्रासूय वाचतलो आणि कांय प्रमाणात तांकां दिलासो मेळटलो. म्हणटकूच ताचोय विचार म्हाका दिसता जर सरकारान केलो जाल्यार ते घडये बरें जावपाक शकता. आता हे हॉस्पिटल जे आसा, ज्या हॉस्पिटलाचे पयले फावट उद्घाटन जाल्ले 2021 ह्या वर्सा, ते वेळार सरकारान ऑलमोस्ट 13,40,00,000 रुपया एक्सपेंडिचर सँक्शन त्या हॉस्पिटलाच्या वेगवेगळ्या गजालीं खातीर दिल्लेले. तातूंत स्टील ऑपरेशन थिएटर्स आणि हेर गजालींचो समावेश आसलो. पुणून 2021 ह्या वर्सा हे सँक्शन दिवन मागीर इलेक्शन येयलें आणि सरकार विसारलो. फाटलीं 4 वर्सांय सरकाराक ताचें भान उरोंक ना. आणि आतां जेन्ना लोक बोवाळ मारपाक लागले तेन्ना हळूहळू आता एक टेंडरां सरकारची भायर सरपाक लागली. तातूंत 9 तारखेक 9 जानेवारी 2026 म्हटल्यार ह्याच फाटल्या जानेवारी म्हयन्यात एक टेंडर येयलें GSIDC कडल्यान रिगार्डिंग कमिशनिंग ऑफ स्टील ऑपरेशन थिएटर. 1,81,00,000 रुपयाचे हे टेंडर आणि ह्या टेंडराचे वर्क ऑर्डर जाल्या उपरांत 4 महिने जातले ताचे काम कंप्लीट जावपाक. आता जानेवारीन अजून मेरेन ताची वर्क ऑर्डर दिल्ली ना आणि 4 महिने म्हटल्यार सुमार मे म्हयन्या मेरेन हे ऑपरेशन थिएटर्स तयार जातली. मागीर 28 जानेवारी 2026 ह्या वर्सा म्हटल्यार 2-3 दिसा पयलींच आणि एक GSIDCचे टेंडर इश्यू जाला रिगार्डिंग कंप्लीशन ऑफ बॅलन्स फायर फायटिंग वर्क्स. म्हटल्यार फायर सेफ्टीचे कामूय अजून त्या हॉस्पिटलान पुराय जाल्लेले ना. नवें टेंडर जाला 12.78 lakhs. तातूंत हे काम पुराय जावपाक आनीक 2-3 म्हयने लागतले. म्हणटकूच ओपीडी सुरू करता आसतना ती बिल्डींग फायर सेफ ना, फायर सेफ्टी जतनाय घेतलेली ना हिवूय हातूंतल्यान स्पश्ट जाता. मागीर गॅस पायपलायनाच्या संदर्भातले ऑलरेडी टेंडर इश्यू जाल्ले आसा, तेवूय काम सुरू जावपाचें आसा. म्हणटकूच ही सगळीं कामां ही पेंडींग आसा. ताका 3-4 म्हयने लागतले. 3-4 म्हयने अधिकृत पद्दतीन सरकार म्हणटा, पूण इन रियलिटी ताका 5-6 म्हयने लागपाक शकतात. आणि तुवें हॉस्पिटल नागरीक कृती समितीचें म्हणणें आसलें की ही सगळीं कामां तुमी पयलीं व्यवस्थीत पद्दतीन पुराय करात, फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सज्ज करात, स्टाफ रिक्रूट करात आणि एक सिस्टम तयार करून लोकांक ती सेवा दिवपाक सुरवात करात. म्हणून सरकार त्यांच्या आयकपाच्या मनस्थितीन ना. सरकाराक खंयच्याय पद्दतीन हे इनॉग्रेशन करपाचें आसा आणि सरकार हे इनॉग्रेशन करता. आता आमदार जी दारोलकार हांकां ह्या हॉस्पिटलाच्या विशयाचे कांय प्रमाणात श्रेय हे दिवचें पडटलें. नो डावट खूब जाणांक हे श्रेय तांकां दिल्लेलें नाका. पुणून आमदार ह्या नात्यान तांणी वेळोवेळी हो विशय हो सरकारा मुखार मांडलेलो आसा. तुवें हॉस्पिटल नागरीक कृती समितीनूय टायम एंड अगेन तांची भेट घेवन तांच्या मुखार वेगवेगळे विशय दवरलेले आसात. ते तांणी सरकार कडेन फॉलोअप केल्लो आसा. हातूंत मातूय दुबाव ना. आता पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर जे बीजेपीचे आमदार आसात, तांकां घडये हे बाबा हॉस्पिटल पेडणे तालुक्यान आसा काय ना हें तरी खबर आसा काय असो प्रश्न पडटा. कारण तांच्या कडल्यान ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतीत कसलीच इनिशिएटीव घेतलेली आमकां पळोवपाक मेळोंक ना. घडये हें हॉस्पिटल मांद्रे मतदारसंघान पडटा. म्हणटकूच मांद्रे मतदारसंघान आपूण कित्याक इंटरफियर जावं असोय विचार करून ते वगी रावले आसूं येत. पुणून तांच्या पेडणे मतदारसंघाचो सगळो कारभार
हे आमदार जीत आरोलकार पळयतात जाल्यार मांद्रे मतदारसंघातल्या ह्या हॉस्पिटलाचो विशय एक बीजेपीचे आमदार म्हणून जरी ताणी पक्षा कडेन जर व्हेल्लो, मुख्यमंत्र्या कडेन जर व्हेल्लो जाल्यार आनीक फास्ट चालना ह्या विशयाक मेळपाक शकता आसली। पुणून म्हाका दिसता प्रवीण आर्लेकार हांणी ही केस्तांवां नाका अशें म्हणून तांणी ते वगी रावले आसुये। आता तुवें नागरीक कृती समितीन चेन हंगर स्ट्रायक केलो, त्या उपरांत मशाल मिरवणूक काडली आनी ह्या हॉस्पिटलाच्या विशयाक चालना मेळ्ळी। इतले जाल्या उपरांत जेन्ना घाई गडबडीन हें हॉस्पिटल सुरू करपाचो निर्णय जाता अशें जेन्ना तांच्या लक्षांत आयलें तेन्ना ते सावध जाले आनी तांणी आपली स्पश्ट भुमिका सरकारा कडेन मांडली की आमी इतलीं वर्सां आतां वाट पळयल्या, आतां तुमी घाई गडबड करून लोकांची गैरसोय करूं नाका, तुमी सगळीं कामां पुराय करा, आमकां सांगा फुडल्या 3-4 म्हयन्यांत तुमी सुरू करतात, आमकां डेडलायन दिया आनी ही सगळीं कामां पुराय करा आनी फूल फ्लॅज हॉस्पिटल तुमी सुरू करा। कित्याक तर त्या हॉस्पिटलान येवपी पेशंटाक परतून म्हापसा आनी जीएमसीन फावटी मारपाची पाळी येवंक जायना म्हणून। पुणून सरकार हें इनॉग्रेशन करपाच्या बाबतींत ठाम आसा आनी सरकार तें करपाक फुडें सरला। आतां हें करता आसतनाच कांय लोकांक दिसलें की खंय तरी तुवें हॉस्पिटल नागरीक कृती समिती सरकाराच्या प्रेशरा मुखार दबावान येतली आनी ह्या उक्तावणाच्या विशयाक सपोर्ट करतली। हातूंतल्यान परत तातूंत एक पॉलिटिक्स जालें आनी एक नवी समिती आतां तयार जाल्ली आसा आनी ही नवी समिती पेडणे तालुका नागरीक समितीच्या फुडारपणा सकयल ही नवी समिती आसा। ही नवी समिती ह्या हॉस्पिटलाचेर देखरेख आनी पेशंटाक सहाय्य करपाक लागून स्थापन केल्ली आसा। बरी गजाल, दोनूय समितीचो उद्देश हो बरोच आसा, पॉझिटिव्ह आसा। दोनूय समितींक हें हॉस्पिटल फूल फ्लॅज सुरू जाल्लें जाय, लोकांक थंय योग्य पद्दतीन सेवा मेळ्ळी जाय आनी त्या खातीर ह्यो दोनूय समिती प्रयत्न करतल्यो, तातूंत कांयच दुमत ना आनी त्या खातीर त्या राजकारणाचो व्हडलो इम्पॅक्ट हो ह्या हॉस्पिटलाच्या विशयाचेर जातलो अशें आमी मानचें न्हू। दोनूय समितींनी काम करचें आनी बऱ्या तरेन लोकांक थंय सेवा मेळोवन दिवपा खातीर प्रयत्न करचे, इतलेंच आमी म्हणपाक शकता। आतां जेन्ना तुवें नागरीक कृती समितीन उद्घाटनाच्या विशयाक आक्षेप घेतलो आनी उद्घाटन हें सगळीं कामां पुराय जाल्या उपरांत करा अशें सांगलें, ते वेळार आमदारा कडल्यान एक गजाल जाली, ती म्हटल्यार आमदाराचे जे लागींचे सरपंच, पंच, ताचे कार्यकर्ते ह्या सगळ्यांक तांणी एकठांय केले आनी तुवें हॉस्पिटल व्हिजीट म्हणून एक कार्यक्रम केलो आनी त्या दिसा जे आमदार, पंच फाटलीं 3 वर्सां तुवें हॉस्पिटल कृती समिती ह्या विशयाचेर काम करता आसतना जांकां कांयच पडून गेल्लें नसलें, ते सगळे जाण त्या दिसा त्या हॉस्पिटलान पावले आनी एक ट्रीप, एक पिकनीक कशी तांणी केली, हॉस्पिटल पळयलें, तेवूय अजाप जाले आसतले तें हॉस्पिटल पळोवन आनी थंयसरल्यो त्यो सगळ्यो सुविधा पळोवन। जावं कितेंय जावं त्या निमतान त्या हॉस्पिटलान तरी पावले। पुणून त्या व्हिजिटाच्या निमतान मिडिया कडेन उलयतना तांणी पुरायपणान आमदार जीत आरोलकर हांच्या भुमिकेचें समर्थन केलें की आमदार जीत आरोलकार हांकांच ह्या हॉस्पिटलाचें क्रेडीट वयता आनी 2 तारखेकूच ह्या हॉस्पिटलाचें उद्घाटन जावपाक जाय, आमी फुल्ली आमदाराच्या फाटल्यान आसतले। आतां हेच शक्ती प्रदर्शन करपाक म्हणूनच ह्या सगळ्या सरपंच आनी पंच वांगड्यांक आनी कार्यकर्त्यांक हे त्या हॉस्पिटलान व्हेल्ले। ह्या सगळ्या सरपंच, पंच, कार्यकर्त्यांक पुराय पेडणेची जनता वळखता, म्हणटकूच तांकां आतां 2 तारखे उपरांत जेन्ना पेडणेकार थंय त्या हॉस्पिटलान वयतले, ते ओपीडीन वयतले आनी ओपीडीन गेल्या उपरांत जे प्रॉब्लम्स तांकां फेस जातले, ते प्रॉब्लम फेस जाल्या उपरांत म्हाका दिसता पेडणेकारांनी ह्याच सरपंच, पंच आनी कार्यकर्त्यांक मागीर जाप विचारची पडटली की बाबा हें हॉस्पिटल तुमी सुरू केलां म्हटल्यार नेमकें कितें केलां। आतां ओपीडी जेन्ना सुरू जाता, वेगवेगळ्यो सगळ्यो ओपीडी थंय सुरू जातल्यो। ओपीडी सुरू जाल्या उपरांत दोतोर पेशंटाक तपासता, पेशंटाक तपासल्या उपरांत मागीर ताचो ब्लड रिपोर्ट काडपाचो आसता, ताचो एक्सरे करपाचो आसता, स्कॅनिंग करपाचें आसता, MRI करपाचें आसता, वेगवेगळ्यो टेस्टी करपाच्यो आसता। हें सगळें केल्या उपरांत मागीर वखदां ताका बरोवन दिवपाचीं आसता, ती वखदां थंय एवेलेबल जावपाची आसतात। ह्यो सगळ्यो गजाली सरकारान थंय एवेलेबल केल्यात काय कितें? थंय एक्सरे युनिट आजून सेटअप जावंक ना, ताका टायम लागतलो। ब्लड लॅबोरेटरी थंय आसा, पूण ब्लड लॅबोरेटरीन ज्यो 13 ओपीडीज थंय आसात, त्या 13 ओपीडीचे ब्लड टेस्ट थंय करपाची सोय आसा काय कितें
हो दुसरो प्रश्न. थंय MRI ना, स्कॅनिंग ना, बाकीच्यो सगळ्यो जे वेगवेगळ्यो टेस्टी असतात ते टेस्टीची थंय कसलीच सोय ना. मागीर थंय नेमके ओपीडीन वचपी पेशंटांनी करपाचें कितें? ओपीडीन गेल्या उपरांत दोतोर ताका बरोवन दितलो हें स्कॅनिंग करपाक जाय, ही टेस्ट करपाक जाय, मागीर ताका म्हापशां आनी पणजेच वचचें पडटलें काय कितें? आनी म्हापशां आनी पणजे जर वचचें जालें जाल्यार मागीर ह्या पेशंटांनी ह्या सरपंचाच्या, ह्या पंचाच्या, ह्या कार्यकर्त्यां कडेन वचोन ह्यो टेस्टी करून घेवपाच्यो काय कितें? हाची जाप म्हाका दिसता तांणी दिल्लेली बरी. मागीर थंय फार्मासी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जी आसा, पुणून ही कम्युनिटी हेल्थ सेंटराची फार्मासी ही या ओपीडी पेशंटांक केटर करू शकता काय कितें? या ओपीडी पेशंटाक वखदां जी जाय ती वखदां सरकार तांकां अवेलेबल करून दितलो काय कितें? खरें म्हटल्यार तुवें ह्या हॉस्पिटलाच्या मुखारूच गोवा एंटीबायोटिक्स आसा, पेडण्याची सगळ्यात व्हडली एका टायमार ही वखदां तयार करपी कंपनी आयज सरकारच्या चुकीच्या धोरणाक लागून ही कंपनी भिकेक लागलेली आसा आनी ती जागाय सरकारान भलत्याच कोणाक दिल्लेली आसा. GMCन एकमेव गोवा एंटीबायोटिक्साची फार्मासी बरी चलताली तिवूय सरकारान भिकेक लायली आनी थंय वेलनेस म्हणून हाडून सेटअप केली. म्हाका दिसता किमान ह्या तुयेच्या हॉस्पिटलान तरी गोवा एंटीबायोटिक्साची म्हटल्यार पेडणेकारांचीच एक फूल फ्लॅज फार्मासी सरकारान सेटअप करची आनी तातूंत भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी जे जेनरीक वखदाची जी येवजण सामान्य लोकां खातीर तयार केल्या, सवाय भितर वखदां दिवपाची, तिवूय फार्मासी थंय अवेलेबल जावपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो इतल्यो स्पश्टपणान आसात, ताचेर नेमके कितें उपाय काडल्या हाच्या विशीं कसलेंच स्पश्टीकरण ह्या सरकारा कडेन ना आनी सरकार फीत कापपाक लागून आतूर जाल्लें आसा. तें फीत सरकार फाल्यां कापता. म्हाका दिसता त्या फीत कापपाच्या बाबतींत कोणाकूच कसलीच तक्रार आसपाची गरज ना. 13 ओपीडीचे 13 वेगवेगळे उक्तावण सुवाळे जरी सरकारान केले जाल्यारूय लोकांक कांयच हरकत ना. पुणून उक्तावण सुवाळे केल्या उपरांत त्या लोकांक योग्य पद्दतीन थंय सेवा मेळटली काय ना, तुवें हॉस्पिटल सुरू जावपाक जाय अशी लोकांची मागणी कित्याक आसा? तर बारीक सारीक गजाली खातीर लोकांक म्हापशां पणजे फावटी मारच्यो पडटात. त्यो फावटी मारपाची वेळ येवपाक जायना. हांगासरल्या हांगा मॅक्झिमम जी दुखणी आसात, जी आजारपणां आसात ताचेर ट्रिटमेंट जावचो. आतां सामकोच क्रिटिकल विशय आसता तेन्ना GMCन वचचें पडटा, ही गजाल वेगळी. पूण बारीक सारीक गजाली खातीर जर म्हापशां आनी पणजे धांवचें पडत जाल्यार मागीर विकसीत गोंय आनी व्हडल्या व्हडल्या विकासाच्यो गजाली हाका अर्थ कितें उरता? आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गजालींचो जर आमी उल्लेख पळयत जाल्यार हातूंतल्यान हे फाल्यांचें उक्तावण हो निव्वळ भंपकपणा काय प्रॅक्टिकली लोकांक ताचो फायदो जातलो हें फाल्यां उक्तावणा उपरांत जेन्ना हें हॉस्पिटल सुरू जातलें तेन्नाच म्हाका दिसता लोकांक हाचो अनुभव मेळटलो. आतां तुवें हॉस्पिटल नागरी कृती समिती हांणी आपल्यो कितें डिमांड सरकार कडेन दवरलेल्यो त्यो तुमी ह्यो पळोवपाक शकतात. तांणी ही सगळीं कामां व्यवस्थीत पद्दतीन पुराय करून फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू करा अशा पद्दतीचे डिमांड दवरलेले आसात. आतां ह्या उक्तावण सुवाळ्याक विरोध करून कांयच उपयोग ना. पुणून हो उक्तावण सुवाळो जरी जालो तरी ह्या उक्तावण सुवाळ्या उपरांत जी जी कामां सरकारान टेंडर केल्या ती योग्य पद्दतीन वेळार जातात काय ना हाचेर मॉनिटरींग, हाचेर देखरेख ही समिती करतली. 3 म्हयन्या उपरांत ऑपरेशन थिएटर सुरू जातलें अशें जे म्हणटात ते ऑपरेशन थिएटर म्हणजे सिनेमा थिएटर न्हू हें म्हाका दिसता GSITCच्या ऑफिसरांनी समजून घेवप गरजेचें. ऑपरेशन थिएटर म्हटल्यार 3 म्हयन्यान तुमी स्ट्रक्चर उबो केलो म्हणून ऑपरेशन थिएटर सुरू जावपाक शकना. ताका दोतोर जाय, ताका एक्सपर्ट जाय, ताका ऑपरेशन थिएटरान काम करपी नर्सीस हेर स्टाफ जाय. म्हणटकूच अशा तरेन गजाली सांगतात की गोंयची सगळी जनता मूर्ख. गोंयची म्हटल्यार पेडणेकारांक कांयच कळना. पेडणेकारांक कितें सांगल्यार पेडणेकार खरें मानतले. 3 म्हयन्यान काम कंप्लीट जालें की ऑपरेशन थिएटर सुरू. ऑपरेशन थिएटर म्हणजे सिनेमा थिएटर न्हू. ही गजाल पेडणेकारांक बऱ्यापैकी कळटा. तुम्ही जेन्ना उलयतात तातूंत तुमचीच मूर्खपणा ही उक्ताडार येतात. आतां वगी रावतात पेडणेकार आनी आयकून घेतात हाचो अर्थ पेडणेकार मूर्ख अशें कोणी समजून घेवपाचें न्हू. आनी जो पेडणेकारांक मूर्ख समजता ताका मूर्ख करपाक पेडणेकारांक मातूय टायम लागना. हेच्या पयलीं पेडणेकारांनी राजकारणान बऱ्याक मूर्ख केल्लेले आसात. ताचो इतिहास हो राजकारणान गोंयच्या राजकारणान बरयल्लो आसा. म्हणटकूच म्हाका दिसता पेडणेकारांच्या सहनशीलतेचो अंत सरकारान पळोवचो न्हू. उक्तावण सुवाळो फाल्यां तुमी करतात बरे भशेन करात. माटो पेंडल ह्या उक्तावण सुवाळ्याक
जो घालता तो पेंडलवालोय म्हाका दिसता खंयचो तरी साखळेचो अशें आतां लोक म्हणटात, म्हटल्यार पेंडलवालोय हांकां पेडणेकार मेळना. ही आतां गत जाल्लेली आसा. हाडा साखळेचो पेंडलवालो हाडा, नाजाल्यार वाळपयचो पेंडलवालो हाडा, नाजाल्यार म्हयनोभर नाजाल्यार 3 म्हयने तो पेंडल थंयच दवरा, कारण 3 म्हयन्या उपरांत फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू करपाचें उतर तुमी दिल्लें आसा. म्हाका दिसता ही थट्टा, ही लोकांची फकाणां सरकारान बंद करची. उक्तावण फाल्यां कराच. उक्तावण करून तुमकां मोठेपण मिरोवपाचें आसा तेवूय मिरया, पुणून लोकांच्या पयशांतल्यान सुमार 100 कोटी रुपया खर्च करून ही जी व्हडली बिल्डींग तुमी उबारल्या, ती बिल्डींग इन ऑपरेशन हाडात. लोकांक थंय सेवा सुविधा फावो करून दियात. थंय जर खरीच लोकांक जर सेवा सुविधा मेळत जाल्यार लोक मात्तूय विसरचे ना, हेवूय तुमी लक्षांत दवरा. बिकॉज ऑल दीज सर्विसीस आर हेल्थ रिलेटेड सर्विसीस. थंय जर बऱ्यो सर्विसीस जर मेळत जाल्यार फुडल्या 2027च्या इलेक्शनाक ताचो निश्चितपणान तुमकां फायदो जातलो. पुणून ही सगळीं फकाणां अशें म्हणून जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता पेडणेकार ह्या सगळ्या गजालीचो पोस्टमार्टम 2027च्या वेंचणुकेंतल्यान कसो करतले हें तुमकां पळोवपाचो चान्स नक्कीच मेळटलो. तुमी थारावचें तुमचो पोस्टमार्टम करून घेवचो काय तुमी यश मेळोवन घेवचें. पेडणेकार त्या खातीर रेडी आसात. तुमी फक्त त्या खातीर रेडी रावचें पडटलें. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.